Goa's first Chief Minister, late Dayanand Bandodkar, was remembered on his death anniversary at Farmagudi. MGP President Deepak Dhavlikar, Mithilesh Dhavlikar, MLA Govind Kavde, and Ritesh Naik were among those who paid floral tribute at his statue and recalled his contribution to Goa's development. पदावली पुण्यतिथी त्या निमित्त वर्षबदलीप्रमाणे आम्ही ताका हांगा आर्गांव ओंपला. आजूय सगळे ह्या म्हालांतले कार्यकर्ते त्यांचे हितचिंतक हांगा येवन सगळ्यांनी हांगा पुन्हा वायिल्लीं आसा. तो काळ वेगळो आशिल्लो. भाऊसाहेब बांदोडकराचें आकस्मीक निधन जेन्ना जालें तो काळ वेगळो आशिल्लो. स्वातंत्र्य जावन 10-11 वर्सां जाल्लीं आनी खूब मोठो चॅलेंज आशिल्लो. आनी 10-11 वर्सांत तांणी जी विकासाची बुन्याद गोंयांत घातली तें खूब मोठें काम भाऊसाहेब बांदोडकरान केल्लें आसा. आनी त्याच जो तांणी पांयां रचलो ह्या गोंयांत विकासाचो तो म्हण जीव सुद्दां आशिल्लो त्या वेळार तांणी खूब चडांत चड असो विकासाची पांय जेन्ना घातलो त्या पांयाचेर आज हें गोंय फुडें वता. काळ बदल्लो तसो वेगळे वेगळे विचार आज फुडें येत आसात. नवे नवे युवकांक भुरग्यांक त्याची चडशी कल्पना ना. भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणजे कितें, तेजें कार्य कितें, ह्या खातीर कितें तरी एक सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जे कोण बरे नेते जावन गेले गोंयांत त्यांच्या माध्यमांतल्यान त्यांचें जें कार्य आसा तें कार्य सगळ्या फुडें पावोवपाचो प्रयत्न करपाचो आसा. पुस्तकां आशिल्लीं, आतां पुस्तकांत कितें आमकां खबर ना, पूण हें कार्य फुडें वचपाक जाय आनी बरो विकास गोंयांत त्याच पद्दतीन जावपाक जाय. गोंय हें आमी राखपाची जबाबदारी आमची सगळ्यांची आमची सगळ्यांची आसा आनी त्याच तरेन गोंय आमी राखूंक जाय. आतांच्या हेंचो स्मृतीक परत वंदन करता. गोंय राज्याचे पयले मुख्यमंत्री जे भाग्य विधाते तांची पुण्यतिथी सगळ्यात पयलीं तांच्या स्मृतीक अभिवादन करता. भाऊसाहेब बांदोडकर आनी जो गोंय राज्याचो एक पांय आसलो, एक साधन सुविधा बाबतींत आसत किंवा शिक्षणा बाबतींत जे कार्य केलें तें सुद्दां त्या वेळार जे तरणाटे आशिल्ले, यूथ आशिल्ले सगळे गोंय राज्याचे, तांचो विचार करून तांणी ती पावलां उचलली जेणे करून ते यूथ त्या वेळार योग्य शिक्षण घेवपाक पावले. आनी आज गोंयभर एक जी आमची हायस्ट लिटरसी म्हणटा ती तांकां लागून शक्य जाली. कारण तांणी त्या वेळार युथाचो आनी तरणाट्याचो जो प्रश्न आसा किंवा तांचे जे विचार आसा ते मनान दवरून काम केलें. आयजूय बी जे तरणाटे आसा, यूथ आसा सगळे आमचे सारके, तांणी विचार करपाक जाय. तांणी जो पांय रचलो त्या विचाराच्या मार्गार सगळ्यांनी आमी वचपाक जाय जेणे करून तांचें जें स्वप्न आशिल्लें एक गोंय बरें जावचें, गोंय समृद्ध जावचें, तें समृद्ध गोंय साकार करपाक तांचो विचार आज आमी सगळ्यांनी घेवन जर गेले जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता तांकां थोडी श्रद्धांजली आसतली अशें म्हजें मत आसा. त्या खातीर सगळ्या गोंयच्या तरणाट्यांक आसत किंवा जे सगळे गोंय राज्याचे पथमागपी आसा तांकां विनंती आसा की भाऊसाहेब बांदोडकराचे विचार मुखार घेवन आमी कार्यारत रावपाक जाय. त्या खातीर सगळ्यांक विनंती आसा की आज प्रत्येकदां तांच्या स्मृतीक हांव अभिवादन करतां.